कशी आहे तुम्ही? बरी आहे न्हू? आमी बी बरी आहे. आणि आयज हांव करता न्हू चिकन रोस्ट रेसिपी. मुगे स्टायलीन फूल चिकन कोना बट पीसीस तशें करून काट कोनाळे तशें करून हांव करता. ओके, हांव कितको करता तें शेअर करता तुमचे कडेन. चोयल्या जाली ही रेसिपी म्हगेली. आनी प्लीज लायक कराय, शेअर कराय तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कडेन. ओके, आतां हांव ती रेसिपी स्टार्ट करता आनी शेअर करता तुमचे कडेन. सो हे इंग्रेडियंट्स, लेट्स गेट स्टार्टेड. चिकन घेयलां, बरें क्लीन केलें तें हांव. थोडेशें चिकन तें म्हगेलें. हेचे 2 ऑनियन घेयले, अशें बारीक फायन लांब काट केले. आनी हेचे हांव इंग्रेडियंट्स थोडीशी 4-5 कालाफुरां, 1 इलायची आनी ते फूल दगड फूल थोडेशें 2 आनी थोडीशी तिकी करी लिव्स इंचय ही थोडी 1/2 टीस्पून बडीशेप घेयल्या. 4 चिलीज घेयले आनी ग्रीन चिली मागी घालपाची. पियो बी घात दोणा आनी तितू आनी हें उरलां सांबार घालपा उरलां. सांबार आनी बे लीफ हें टोस्ट करपाचें, ड्राय रोस्ट. हांव यूज करतली जिंजर गार्लिक पेस्ट, रेड चिली पावडर आनी टर्मरीक पावडर, येल्लो पावडर, हल्दी पावडर. ओके, तो यूज करतले. लावंक घाता सॉल्ट हितून आनी रेड चिली पावडर, हल्दी पावडर आनी बरें मिक्स करून घेता. आनी जिंजर गार्लिक पेस्ट. ओके, 1/2 टीस्पून आनी मिक्स करपाचें, दवरपाचें हाफ एन आपूण. हे न्हू थोडे सांबार घायला टीस्पूना सांबार. ही बडीशेप 1/2 टीस्पून आनी न्हू तिके हांवें तिकी घेयले न्हू. तुमकां तिके पान आहल्यार एक तिके पान घायल्या जाता. ओके, रोस्ट करपा हे. बट ही चिली रोस्ट करपा न्हू, हें सगळें रोस्ट करपाचें, ड्राय रोस्ट. आनी तितू तिकी पान आहल्यार तिकी पान बे लीफ घालपाचें. हे ऑनियन आनी चिली मागी मॅरिनेट करपा दवरला. थोडेशे जिरी घायला, हेंचो जिरा ताका पावडर घासना आनी म्हाका बे लीफ मेळो ना न्हू, सो आतां हें घाता आनी ड्राय रोस्ट करता. फ्रायींग पॅनाक घायला आनी ड्राय रोस्ट करपाचें. ड्राय रोस्ट म्हणजे जालें. आतां हें ग्रायंड करपाचें. ओके, हें न्हू आतां हांव ड्राय रोस्ट करता. बरें निवयन जालें म्हणटकीर वांटपाचें. थोडेशें न्हू तें मगे चिकन तुमगे क्वॉन्टिटीचें तुमी घालपाचें तें. ओके, अशें करून आतां न्हू हितून तो थोडो हाफ हांव तें चिकन मॅरिनेट केलो आहा न्हू तितून घातलें. घाता आनी दवरता आनी मातशें एक 5 मिनट्स अशें लागपा तो मसाला. ओके, तें न्हू हांवें स्टँड घेतलोलें ऑनलायन एमेझॉनाचेर. म्हाका अनबॉक्सिंग करता दाखोवपा तितून ना बरें जाता. तशें करून एक हें दवरला तेजेर बरो दाखलो मुगे हें आहलो तो पानाचो वाज. आनी हिंगा मेन इम्पॉर्टंट वस्त हायत दवरलें ऑयल, विनेगर, रॉक सॉल्ट, एक सॉल्ट आनी हें चाये पिठो हे सारकें गॅसी बोगले दवरला. आनी तोय बीन हें गेलो थंय बरें सो तशें करून कॉर्नर म्हाका बरो दिसलो. सो हे लिक्वीड सूप केसे गेलो ते बरें हा. आनी आतां हिंग फ्रायींग पॅन दवरला, मातशें गरम कोती आनी तितू ऑयल घाता. हीट जाली, ऑयल घायला हांवें तितू म्हाका जाय तितूली. आनी हो ऑनियन फायन काट केलो न्हू तो घायला. थोडी सॉल्ट घायल्या हांव, बेगीन फ्राय जाता आनी सॉफ्टूय जावन येता बरो. आनी करी लिव्स घाता हितून. आतां न्हू तें मॅरिनेट केलो न्हू तें चिकन घाता. आतां न्हू उरलो मसाला आख्खो घाता. सो अशें करून तो मसाला घायला आनी फूल मसाला घायलो तो हांवें त्या चिकनाक. आनी चिलीज मागी एड करतलें आनी अशें करून कवर करता, स्लो फ्लेमीचेर कूक करता. हांवें चडूय ऑयल घायलो ना, पयलीं पिया हें करता आसतना थोडीशी ऑयल घालोली म्हाका जाय तितली. आनी उदक बी कांय घायलें ना, स्लो फ्लेमीचेर कोत्ता कित्याक चिकन उदक सुट्टो न्हू, चोयता मागीर कित्याक हें रोस्ट करपाचें. ही मुगे स्टायल. मुगे रेडी जालें चिकन. ओके,
उदो बी कांय घालूं ना. ओके, सोमते प्लेटीन काटरी म्हाका हें जालें दाखोवं ना म्हूण. चिलीज आतां एड केले. मातशें ड्राय रोस्ट देखून करूं जाता. चिलीज ना जाल्यार शिजता आसतना घालूं जाता. बट हांवें अशें करून केलें, म्हाका अशें करून जाय म्हणून. ओके, मुगे ती रेसिपी जाली. चिकन रोस्ट मुगे स्टायलीन हांव कितको जाणटे शेअर केला. आनी कोणा पेपर जाय न्हू, पेपर देखून घालूं जाता स्पायसीनस. ओके, आनी बे लीफ घालपाची ड्राय रोस्ट करता तेन्ना. आनी तुमगे क्वॉन्टिटी वायज तुमी करपाचें. सो आतां मुगे ती रेसिपी डन जाली. आनी हांवें न्हू उदो बी कांय घालूं ना. सो तेज पितो केलें. तेज चिकना उदो सुटोत न्हू, सो तेज पितो सारकें करून गेलें. लो फ्लेमीचेर दोन करपाचें. ओके, आनी जालें मुगे आतां तें चिकन बरें लागोता. तुमी ट्राय कोरे आयज लंचा आमकां तें. ओके, आनी हिंगासो व्हिडिओ एंडींग घेता. Till then, bye. Take care. Love you all. See you in my next vlog. Okay, मागीर मेळची. Bye. आयचो सिंपल व्लॉग गेलो कुकिंगाचो. ओके.